मडगाव न्यू मार्केटात सकाळी सुमार 4 वरांचेर चोरी जाली। सुमार 8 दुकानां फोडून पैसे आणि सामानांचेर चोरांनी हात साफ केले। सीसीटीव्हीत 3 जण कैद जाल्यात। पळयात पुराय बातमी। सध्या न्यू मार्केटात सकाळ फुडें म्हणजे 4 चोरी जाल्या। चोरी जावपाक कारण म्हणजे आमगेले वॉचमॅनान हांगा हे न्यू मार्केटात 2 वॉचमॅन आसता। आज 3 दीस जाले एकूच वॉचमॅन दवरला। तेगे सुपरवायझर हांवें फोन केलो, तो कितें म्हणटा तेका खंय अर्जंट काम पडलें म्हणून तो आज येवना 2-3 दीस। म्हाका सांग 3 दीस काम पडलें जाल्यार हेणें दुसरे वॉचमॅन अरेंजमेंट करचो पडटा आनी हांकां कितें जालें हेंच्यांनी म्युनिसिपालिटी सांगचें पडटा बाबा हांगा एकूच वॉचमॅन ना आमगे एकूच दुसरो ना म्हणून हेंच्यांनी अरेंजमेंट करून आतां आमची दुकानां 7-8 दुकानां फोडल्या। फक्त मोडीचे पयशे आनी कॅश कितें थोडी आशिल्ली ते घेवन गेल्या आनी थोड्यालो वेपार व्हेला म्हणजे बारीक बारीक वेपार व्हेला। हांव हे वॉचमॅनाक दवरले तेंचे कडेन म्युनिसिपालिटी सांगूंक सोदता हे वॉचमॅन रावता कितें करपा आनी सुशिगाद न्हिदता आनी आमी कंप्लेंट केल्या ओगी रावता। हे वॉचमॅनान आमकां हे सुपरवायझर ना तेंगे कोण वॉचमॅन आहा तेंगेले तेंच्यांनी आमचे हे पयशे सगळे फारीक करचे पडटले कित्याक आमी तांकां नाजाल्यार ओगी रावपाना कित्याक आमचे पयशे भरपूर गेले हांगा। म्हाका दिसा 20,000 सुमार बारीक बारीक चेंज म्हणून गेल्या। तेंच्यांनी फक्त गल्लो ओपन केल्या आनी पयशे काडल्यात आनी आमच्या थोड्यांनी चेक बीन आशिल्ले ते सगळे भायर पडल्या। आतां आमकां केन्ना म्युनिसिपालिटी इतले आमी मागताले शटर दी म्हणून म्युनिसिपालिटीन कोणा आजून थोडी शटर दिवंकू ना। आमी कपडे बांदता थोडे कित्याक आमचो वेपार कोणें चोरून जायना म्हणून। हेजो अर्थ आमी कपडे बांदता हेजो अर्थ कितें आमकां वेपार सेफ जाय म्हणून आमी बांदतात आनी आमी 2 जाण म्युनिसिपालिटीचे वॉचमॅन आहा तेंच्यांनी पळोवप कित्याक गेट हे 10:30 बंद करता। आमी दुकान ओपन केल्यार आमकां बंद कर म्हणटा 10:30 गेट बंद करता आनी सकाळी 6 सुमार ओपन करता। हेजे पयलीं वॉचमॅन सुशिगाद थंय न्हिदलेले आहा। आमी कितले फावटी सांगलें वॉचमॅन अशें जाता म्हणून। आमी हे वॉचमॅना कडेन आमकां हे पयशे घेवन म्युनिसिपालिटीन दिवचे पडटले नाजाल्यार आमी ओगी रावपाना। गेट लॉक आशिल्लो तर सगळं गेटी सगळी लॉक आसतना चोर खंयच्यान आयले आनी आमची कॅमेरा कितें केल्या कॅमेरा तेंच्यांनी घुंवडोवन दवरल्या पूण सद्या आमी कॅमेराचे थोडे पळयलेले आहा ते आमी पुलीस बीन कंप्लेंट करून आमी सगळे चेक करून दवरलेले आहा आनी हेजे फुडें कितें करपा तें आमी मागीर मुखार करतले। 6-7 येयले ना 6-7 येयले। पयले म्हणजे दोरी सुटली पयले ही दोरी सुटलेली आसा तेन्नाच हांवें तिका फोन मारलो कळ्ळें तुगे दोरी सुटल्या म्हणलें आनी मागीर पयले म्हळ्यार दोरी सुटलेली आसा परत फोन लावपा लायलो। कितले शॉपांचे दोरी सुटल्या हांगा 2-3 शॉपां जाले आनी ते वटेन कितले 4 का 5 आसा। पळयलें जाल्यार आमचें दुकान ओपन आसा। ओपन करून पळयलें जाल्यार आमगे ती सोलां पोटली सोलां सगळो वेपार उडयला आनी मागीर मोड आशिल्ली थोडी ती व्हेली तेंच्यांनी आनी बाकी सामान कांय व्हरोना ना सामान तशें आसा फक्त तें सामान हांगच्यान थंय उडयलां आनी थंयच्यान मोड आशिल्ली ती व्हेली। कितली आशिल्ले म्हागेले 6,000 सुमार आशिल्ले। फोडले माझी शॉप फोडले ना कॅश घेतले तेणे 3,000 सिलर असले ते घेतले आणि मातशे बेल्ट वॉकले बी ते घेतले तेणे चेक बुक बी सगळे पेपर बी सगळे असे पडलेले आसा पळय दाखय दाखय सगळे पडलेले हे ओपन केले गेट ते ओपन केलो आणि 3-4 पडदे फोडले सगळे ते सायडीन चाकू कट केले हांगा येयले न्ही ना तेच तसो येयलो पळय हांगा यो हांगा ते भितर गेलो ते पायप मोडले बरे हांगा भितर गेलो ते सायडीन आसा आनी हे ओपन केला पळय हे ओपन केला सगळें उस्तिला तुमगे एक शाटर आसा दिसता न्हू ना बेश्टे आमगेले बेश्टे प्लास्टीक बांदताय आनी हे ओपन करून गेला पिनून उडला सगळें थंय पूण तेका हिंगा चान्स पडना काय भितर वचपाक ते सगळें ओपन केला आनी काडला। मजगती वॉचमॅनाचो उणाव आशिल्ल्यान ही चोरी जाली। न्यू मार्केट ट्रेडर्स असोसिएशनाचो अध्यक्ष गोपाल नायकान मार्केटात सिक्युरिटी वाडोवपाची मागणी पालिके कडेन केल्या। आतां सुमार म्हाका एक सेक्युरिटीचो फोन येयलो अशें दोरी कितें तोडल्या मार्केटांतले आमगेर मार्केटांतले चडशी शॉपां कितें आसा आमगेर ती मदीं बांदतात रातच्यो दोरयो आनी त्यो दोरयो म्हणपाक खूब जाणांनी तोडलेले आहा आनी भितर कितें काडलें अशें दिसता। असोच इन्सिडंट आमकां लास्ट टायम आनी एक 5-6 म्हयने पयलीं जाल्लो पूण तेन्ना कितें जालें ते खूब जाण सुणी येवन ते दोरी तोडून गेल्ले आतां आमकां ते सुण्याचेच येयलें दिसलें पूण जेन्ना आमी आतां पळोवपाक येयले पळय हांगा खरें हें करपाक जाल्यार खरेंच ते कोण तरी काडला ओपन केला आनी भितर ते वचोन कोणाले बारीक बारीक पयशे काडले एकट्यान कोणी आपल्याला 5,000 सांगले एकट्याक 2,000 कितें सांगले पूण ताका चड काडपाक म्हणना पूण एक कडेन तो CCTV कॅमेरान हांगा मेळटा भायर रायकार सांगता तो वयर चडटा 2-3 जाण दिसता ते हे बॅन करता तो सिक्युरिटी हे करता हे डायवर्ट आनी मेन कितें जालां हांगा एकूच सेक्युरिटी आशिल्लो काल
2 सेक्युरिटी आशिल्ले पूण तो एकटो कोण लिवेर आशिल्लो. आतां ही इन्सिडेंट घडलो तो म्हणटकच आनी 4 सकाळची जावपाक शकता तेजे CCTV कॅमेराचेर कळटा तुका 4 म्हणून. पूण आमगेली शॉपां आसता ती कितें दोरी अशी काडल्यारूच रोखडेच येवपाची अशे 2-3 हजार अशे कितें 6 काय 7 कितें दुकानाचें अशें जालां. हांवें ऑलरेडी सकाळी फुडें जेन्ना म्हाका हेणें सांगलें सेक्युरिटीन अशें जालां म्हणून हांवें ऑलरेडी PI सकाळी फुडें 7 फोन केलो. तेणें 2 PSI धाडले आनी कितें आसता तितले हांवें म्हळें कितें आसता इन्क्वायरी कर कोणाले CCTV कॅमेरा आसल्यार ते तुका दिता इन्वेस्टिगेशन कितें आसता तुमी चॅक करात म्हणलें. पूण म्हाजे कोतान मरे हांगा एक सेक्युरिटी पावना. एक सेक्युरिटी 500 दुकानाचे सेक्युरिटी करपाक शकना. कमीत कमी हांगा त्या गेटीचेर ह्या गेटीचेर त्या गेटीचेर कमीत कमी 3 सेक्युरिटी जाय आसता हांगा. अरे गेटी उक्ती दवरल्यो आनी तूं दुकान उक्ती करता. हांगाच खूब जाण ह्याच लायनीन सुद्दां खूब जाण आसा जे 10:30-11 सुद्दां आमगे दुकान 10:30 म्हळ्यार बंद जावपाक जाय. कित्याक 1 तारखेच्या डिसिजन घेता 10:30 म्हळ्यार मार्केट बंद टोटल गेटीक लॉक करतलो. म्हळ्यार कोणाकूय असो फाल्यां ही चोरी जाली आनी फाल्यां कितें जालें जाल्यार ताका जबाबदार कोण. आतां हांव हेजेर म्हणना सेक्युरिटीची पयलीं सेक्युरिटी आसात कित्याक सेक्युरिटी एकटो असल्या कारणान काय हांगा सगळ्याक भोंवपाक सेक्युरिटी म्युन्सिपालिटी घालता. अंडर म्युन्सिपालिटी येता सेक्युरिटी. ते घालता हय आमी घालना सेक्युरिटी ते दिसाक 2 घालता. पूण काल तो एकूच सेक्युरिटी आशिल्लो आनी हो इन्सिडेंट तुमकां CCTV कॅमेरा मेळ्ळ्या वता सकाळच्या 4 जालो हो इन्सिडेंट. आतां ही शॉपां कितें आमगेल्यो दोरयो उगडल्यार रोखड्यो उक्ती करपाक मेळटा. पूण म्हाका हांगा सेक्युरिटी मायज जाय आनी प्लस हांव रातची 10:30 म्हळ्यार दुकानां बंद करतलो. कित्याक हांगा ह्या दुकानां रातची 1-2 सुद्दां चलता. म्हणून हांगा इन्सिडेंट जावपाक शकता. कोणूय गेटींतल्यान भितर येवन रातचो रावपाक शकता. तो एक डिसिजन घेवचें पडटलें. आनी हांव कितें आसता फर्दर ऑलरेडी हांवें PI सांगलें न्ही. PI ते आतां सेक्युरिटी सद्या PI थंय हें घेता तेगेले म्युन्सिपालिटी आतां म्युन्सिपालिटी फाल्यां सकाळीं वचपाक पडटलें न्ही आमकां. आयज म्युन्सिपालिटी ऑलरेडी बंद आसा. फाल्यां ऑलरेडी डेलिगेशन घेवन म्युन्सिपालिटीक वयतलो. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.